Praise the Lord, hallelujah. Christate mujamagacha bhavanani bhainana. Deva chavutar aikatela tumka pratyeklang az. Deva chavutar bhoj dhundi tumka ashirvadit kurundi manam patyat av makta. Aicha disa niyad kurum deva chavutar kadla. Izaya pravadacha pustakan. Saris adhyan vakya. Ekuntisatavno tisani ek. Isaiah chapter 40 verse 29 to 31. Thakle lang to sakh dita, bol natle lang to gathai dita. Yuvak thakun ani damun vetit, tarnate adlun purtit. Pun sarvasparache vishwas dovarte lang, novyan bol mertele, garudabari tankam pakate fultele, teen dhauntele, pun thakchinante. Tisal tele pun dam chinan mugachano as deva chavutar amka harye klang buzaita jinyant ame sabar potik salvalam sampuro sabar potik kastalam sampuro sabar poti ame pidan podono amcha bol ame hogdaila sampuro ame chintele bari amcha jinyant zauna sampuro sabar poti salvan ame मुखार कितें खर्च कळीत नसतना खंगल जावन बसलें सांग पुरो पूण आज देवाचें उतर सांगता देव आमकां ताच्या नव्या बळान भरता म्हणटा मगाच्या न्हू आमी पवित्र पुस्तकांत उत्पत्ती ग्रंथांत आमी वसल्यार थंयसर आमी जाकोबाक पळयता बेसांव मेळचे खातीर तो ताच्या भावाक मोस करन तो बेसांवां खान घेता पूण केदारा ताच्या भावाक कळीत जालें तर तो तें घर सोडून ताणें धांवचें पडटा ताका खंयसर कितें खर्च म्हूण कळना पूण तो थंय पावन ताच्या माव ताच्या आवयच्या भावाच्या घरा कुशीन धांवत आसतना तो थकोन थंय काळोखार त्या रानांत न्हिदोन आसतना थंयसर तो देव ताका दिश्टीक पडटा देवाचें दर्शन तो पळयता आनी देव ताच्या जिणेंत मुखार आपणाची कितें योजन आसा म्हूण कळीत करता वय मगाच्या न्हू आमी पळयता थंयसर त्या काळोखार त्या रानांत एकचुरो जावन आपणाक वाटस नातलो वेळार तो थंयसर खंगल जावन आसलो वेळार देव ताका एक निसन दाखयता आनी थंय त्या निसने तावन देवदूत वयर सकयल वचन दाखयता आनी थंयसर त्या सपनांत तो पळयता गे खंडीत जावन ताका कळटा गे हांगासर देव आसा मात्र न्हय देव म्हज्या संगत आसा देव म्हाका उंचल्या स्थानाक आपोवन व्हरता म्हूण ताका कळयता मोगाच्या न्हू खंडीत जावन मुखार आमी वसल्यार तो एक भेत कन्यान एक बेतकटी कन्यान गेल्लो जाकोब पाठयताना एक दोन गांवाक दोन शहराक एक धनी म्हणल्या बरी तो पाठयता वय मोगाच्या न्हू तुज्या जिणेंत देव तशेंच करूंक आशेता केदळा तूं देवाच्या बेसांवा फाटल्यान येताय देव तुका आशिर्वादीत करता केदळा देवाच्या मोगान देवाक विदेश जावन देवा फाटल्यान तूं गेल्यार देव खंडीत जावन तुका सोन घालिना त्या खातीर आज देवाचें उतर सांगता तुज्या जिणेंत खंयच्याय रितीन तुवें थकची गरज ना देव तुका बळ दिता देव तुका सकत दिता मोगळा बाप्पा आयच्या दिसा हें देवाचें उतर आयकलां प्रत्येकल्यांक तूं आशिर्वादीत कर बाप्पा हर एकल्यांची काळजां मना तूं जाणाय बाप्पा तांची चिंतना तांची निराशा तांची बेजारय तांची आशा हर एक जाण आसलो देव तूं जावन आसय बाप्पा हे उतर आयकत आसतना बाप्पा तांच्या काळजांनी बाप्पा संतोष भर तांच्या भोळ नातल्या तांच्या कुडींक तूं भोळ दी बाप्पा बाप्पा खावजेनी खंगल जावन खंयची काळजां खंयची मना आज ह्या घडये तुजे उतर आयकत बाप्पा तांकां वाड दाखय तांकां संतोशान भर नव्या भरवशान भर म्हण हांव तुजे कडेन मागतां बाप्पा हे मग्न हांव करतां बाप्पा तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन.